बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. मगचनु या सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घा दिवया. साम चॅप्टर 103 वर्स 17 आमकां म्हणटा की पूर्ण सर्वेस्परा बेतल्यान थंय सर्वेस्पराचो मोग थकता ससनाच्या ससना आनी ताचे तारण मेळटा भुरग्यांच्या भुरग्यांक. परत म्हणटा की पूर्ण सर्वेस्परा बेतल्यान थंय सर्वेस्पराचो मोग थकता ससनाच्या ससना. ह्या सकाळच्या वेळार आमी ताका अर्घ दिवंक ह्या सकाळच्या वेळार आमी उठल्या आनी ताच्या मुखार आमी हजर जाल्या. सकाळच्या वेळार आमच्या तोंडांतल्यान येवं दी ताचे उतार खंयचे. साम चॅप्टर 103 वर्स 1. साम चॅप्टर 103 वर्स 1. संवसाराचे उलोवच्या पयले ताचे उतर आमच्या जिबेर, ताचे उतर आमच्या मोतीन, ताचे उतर आमच्या कुडीच्या विश्वांनी वळोवन दी. कित्याक आमकां सकत मेळटा, बळ मेळटा. ताच्या उतरांत आसा पदवी आनी सकत, सर्ग आनी संवसार रचला ताच्या उतराद्वारे. म्हज्या मोगाचें आमी वाचया. साम 103 वर्स 1. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हणजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करू. म्हणजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करू. या सकाळच्या वेळार पिड्यान आसूं दी, कश्टान आसूं दी, बेजारान आसूं दी, हिरान आसूं दी, आमी सिर्फ स्तुती करया. या आयसीयून आसूं दी, व्हेंटिलेटर आसूं दी, मौणाचे तणीर आसूं दी, ना खंयची मारेकार पिडा आमच्या भितर घराच्या भितर आयला दंफरो, आमी सिर्फ त्या रचल्या देवाची स्तुती करया. कोणाची? आमच्या रचणाराची आमी स्तुती करया. आमच्या रचणाराक आमी आराधन करया. आमच्या रचणाराक आमी होगोळसया. कित्याक ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. ताणे रचला आमकां. ताच्या हातांत ताणे आमकां केल्यात. उरल्यांक सगळें ताणे उलयलो जाले. बट मनशांक तशें न्ही. मनशांक कितें केलें? माती घेतली, मोडली आनी आपलो स्वास तांच्या नाकाच्या फुडल्यान सोडलो. म्हळ्यार आमी ताच्या स्वासाची भुरगीं, आमी ताच्या स्वासाची भुरगीं. त्या खातीर व्हेंटिलेटर कश्टात आसतना आमी म्हणूंक जाय, आमकां पीड आयल्या म्हणूंक जाय, देवा आमी तुज्या स्वासाची भुरगीं. आमच्या नाकाच्या फुडल्यान तुजो स्वास तुवें फुंकलाय. ताच्या मागीर मात्र देवसरान जायते बडे स्वास फुंकला, आमी तो घेतला. जायते बडे घेवंक जायना आमी स्वास आमी आपोवन घेतला. त्या खातीर आमकां त्या देवसराचो स्वास नाका. आज देवान ताचो स्वास आमच्या नाकाच्या फुडल्यान सोडला. आज आमी म्हणूंक जाय, आमचो स्वास, आमचे वारे, आज स्वास आमी म्हणूंक जाय, देवा तुवें स्वास म्हज्या नाकाच्या फुडल्यान फुंकलाय. त्या खातीर तुजो स्वास असो हांव व्यक्ती जावन आसा. हांव सुकला, म्हाका बक्षीस मुखार. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका. ताचे उपकार केदींच विसर नाका. केदींच विसर नाका. आसो कश्ट येयला जायते पडे चिंते देव खंय आसा म्हणून. कितली वर्सां वर्सां तुका तुज्या देवान उखल चलयला, हात धन चलयला. त्या देवाची एकपुटी म्हळ्यार आमी स्तुती करूंक ना आनी ताचो उपकार आठोवंक ना. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता. सगळे जेन्ना तूं स्तुती करताय, कितली स्तुती करताय तितले तुजे अपराध तो बक्षिता. पयलो पावंडो जावन आसा तुजे अपराध तो बक्षिता. सेकंड, सर तुज्यो पिडा पयस करता. जेन्ना तूं स्तुती आराधन करताय सगळी तुजी पिडा तो बरी करता. केदी व्हडली पिडा आसूं दी, खंयची पिडा आसूं दी, तो बरी करता. तिसरे, तुजो जीव फोंडांतलो निवारता. तुजो जीव फोंडांतलो निवारता. जेन्ना स्तुती करूंक सुरू कर, स्तुती करूंक सुरू कर, तुजो जीव फोंडांतलो निवारता. आयची बारी बरी टेस्टिमनी आसा. पळय म्हज्या मोगाचेर लॅन्सी तो कोविडाचे प्रॉब्लेम असले बॅरीन तो म्हज्या मोगाचेर बारी बरी टेस्टिमनी. कशें स्तुती आराधन करता आसतना सगळ्या लोकांनी मागोवंक सुरू केले. मागण्याचे द्वारी लास्ट स्टेजीर आसल्या भावाक कशें देवान रिकवर करून परत हो संवसार फाटी ताका दिलो. म्हज्या मोगाचेर देव म्हणटा हांवें तुज्या नाकाच्या फुडल्यांतल्यान स्वास सोडला. आज व्हेंटिलेटर तो स्वास मेळना, जावं फ्रो खंयच्या मिशनाक मेळना, बट देव परतून आज आमकां ताच्या सक्त्यान भरता. मुखार, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळीचो मुकुट घालता. तुज्या माथ्याचेर मोगाचो आनी काकुळीचो मुकुट ह्या सकाळचे घालता. त्या खातीर सिर्फ त्या देवाक आमी स्तुती करून रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. साम चॅप्टर 102 वर्स 1 म्हज्या मोगाचेर आमी सांगाता म्हणया, रिपीट करया. सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक. सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक. सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक. सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक. मुझे बोबे
मुझी बोब तुझेशी पावो मुझी बोब तुझेशी पाहू मुझी बोब तुझेशी पावो मुझी बोब तुझेशी पाहू मुझ्या आकांतच्या वेळार मुझ्या आकंदच्या वेळार मुझ्या आकांतच्या वेळा मुझ्या आकंदच्या तुझे वेळा मुका मोडली पळय नाका तुझे मुख मोडले पैनाका मुझ्या विनवण्या कांदे मुझ्या विनवणे कांदे हा उलो मारता तेदना हांव उलो मारता वेगी तेदना म्हाका जाप दे वेगी म्हाका हा जाप दे उलो मारता तेदना हांव उलो मारता वेगी तेदना म्हाका जाप दे वेगी म्हाका जाप दे हालेलुया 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 सम्या जेजू सम्या या जेजू. सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या हांव वेळार तुका अर्घ दिता हांव तुका अर्घ तुवें दिता. म्हाका राखलाय तुवें म्हाका तुवें राखलाय. म्हाका सांभाळलाय तुवें म्हाका तुवें सांभाळलाय. म्हजो मोग केलाय तुवें म्हजो मोग आवयच्या केलाय. गर्भांत असताना आवयच्या गर्भांत असताना म्हज्या विशीं म्हजे विशीं जाणा आसलो जाणा आसलो. देव तूं जावन आसाय देव तूं जावन हर एक आसाय. दिसा हर एक दिसा म्हजे विशीं म्हजे तुजी विशीं मांडावळ तुजी मांडावळ वेगळी जावन आसात वेगळी जावन हांव आसात. तुका अर्घ दिता हांव तुका अर्घ दिता. भोगलाप दिता भोगलाप दिता. स्तुती करता स्तुती करता. वाकणटा वाकणटा. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. तुझ्या मोगाचें आमी जण एकले त्या सोम्या हरसून आमी गावया हरसून आमी स्तुती करया वाकणया दिनवास्या कित्याक तो आमचो धनी तो आमचो राय सोराय तो आमचो काकुळदार तो आमचो पदवेदार आमकां राखतलो सांबाळटलो आमचो मोग करतलो आमचो हात धन चलयतलो आमकां उखल धरतलो आमचो देव ह्या सकाळच्या तुका म्हाका मेळोंक आयला आनी त्या देवाक आमी अर्घा दिवया वाकणया स्तुती करया आमच्या मोगाचें हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आम्ही हरसून गावया म्हणया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आम्ही हरसून हरसून गावया गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून हरसून सगळे म्हणया आमी आम्ही हरसून गावया हरसून हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आम्ही हरसून गावया देवा देवा बापा हरसून गावया जेजू सोम्या हरसून गावया पवित्रत्म्या हरसून गावया त्रिएका देवा हरसून गावया देवा देवा बापा हरसून गावया जेजू सोम्या हरसून गावया पवित्रत्म्या हरसून गावया त्रिएका देवा हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आम्ही हरसून गावया आमच्या हरसून आमच्या गावया आमच्या बेजार आहे आमच्या हिरार आहे त्या देवाक आमी अर्घा दिवया त्या देवाक आमी स्तुती करया त्या देवाक आमी उगोसी आमच्या मोगाचें आमकां राखला ताणे आमकां सांबाळला ताणे आमचो मोग केला ताणे आमच्या गर्भांत ताणे आमकां बेसून काडला कितें अवघड अनाहुत हिरार आहे बेजार येऊ दे तो आमच्या पक्षान आसलो तो आमच्या संगत आसलो तो आमचो मोग करतलो तो आमचो आधार तो आमचो आसरो तो आमचो बरवसो तो आमचे खडाप जावन आसा तो आमचो उस्वाण जावन आसा त्या देवाक आमी अर्घा दिवया आमच्या मोगाचें ह्या वेळा सकाळी श्रेष्ठ अर्घा दिया ताका अर्घा दिया ताका अर्घा दिया सगळे मेळून अर्घा दिया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया सुम्या तुका आमी अर्घा दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी स्तुती करता तुका आमी होगोसिता सुम्या हरसून तुका आमी गावया वंदिता जेजू वंदिता जेजू वंदिता जेजू आराधना तुका जेजू आराधना तुका जेजू आम्ही हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आम्ही हरसून गावया प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें सकाळी चवळा त्या सम्याक आमी हरसून गायल्या म्हज्या मोगाचें हांगा बरी टेस्टमनी आसा आयकया ह्या भावाक सिरियस कंडिशन सगळ्या घरच्या जण कोविड जाल्लें ब्यारिना म्हज्या मोगाचें हो भाव सिरियस कंडिशन बरो मरणाच्या तणीर पावलो जाल्यार रसलो देव बसता ह्या संवसारात धाडलो देव परतून उठयता त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आमी चिंताव जायते जाल्यार देवाच्या दोळ्या मुखार तूं आनी हांव मोलादीक जावन आसा देवाच्या दोळ्या मुखार तूं आनी हांव मोलादीक जावन आसा आज भाव लॅन्सी देवाच्या दोळ्या मुखार एक मोलादीक व्यक्ती जालो
सगळ्यांच्या मागणे त्या देवान आयकले. मात्र न्ही काकूदार देव ताचेर काकू तिची दिश्ट लायली. ताच्या बायल भुरग्याचे दोळ्यांतले दुकां त्या देवान पळयली आनी म्हणलें की पळय आयची शुभ वार्ता जावन आसा. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 20 देवाची उतार म्हणटा की आज जेजू म्हणटा भियानाका हांव सुत्तो, हांव सुत्तो. आज व्हेंटिलेटर लास्ट स्टेजीर आसल्या त्या बावलेन्सीक जेजू म्हणालो भियानाका हांव सुत्तो, हांव सुत्तो भियानाका. कित्याक मरण तुजे जैत व्हरता आसा जावं श्वास काढून तो कष्ट जाता आसा जावं तुझे श्वास उस्वास करचे लेवल एकदम डाऊन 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 जाते आसा जावं जाल्यार लेन्सी भियानाका, भियानाका हांव तुजो देव, हांव तुका राखता, हांव तुका सांबाळटा. आज जण एकल्यांक म्हज्या मोगाचे न्हू तेच उतार तो जेजू म्हणटा. ह्या भावाची टेस्टिमनी बऱ्या रितीन आयकया आनी त्या जेजूक आमी हरसून गावया. मोगाचनो हांव सुजय पिंटो बारीन तावन म्हजो इश्ट लॅन्सी फेर्नांडीसाची टेस्टमनी दिवंक व्हरतो संतोष पावता. लॅन्सी फेर्नांडीस म्हजो इश्ट फेब्रुवारीच्या 20 आनी 4 तारखेर कोविड-19 पॉझिटिव्ह जावन फेब्रुवारीच्या 20 आनी 6 तारखेर ब्रिदिंगाचे मस्त प्रॉब्लेम जावन बारीनांतल्या BDF हॉस्पिटलांत भरती जालो आनी दीस वेता वेता ताची परिस्थिती मस्त बिगडली आनी मार्चाच्या 1 तारखेर ताका व्हेंटिलेटरार दवरले आनी ताच्या काळजाक एक्मो मशीन घालून ताची स्थिती मस्त सिरियस जाली. सांगत आस ताच्या पत्नीक आनी तशेंच दोगां भुरग्यांक कोविड पॉझिटिव्ह जालें आनी ह्या कश्टांच्या वेळार आमकां कितें करचें तें कळना जालें आनी आमी देवा लागीं मागोवंक सुरू केलें आनी सदांच आमी ताचे लागीं तांचे खातीर मागलें. 10 दिसांनी ताची पत्नी आनी भुरगीं कोविड नेगेटिव्ह जावन बरीं जालीं. तरी लॅन्सी धाट्टू मस्त सिरियस आसून दाक्तरांनी कांय सांगूंक जायना म्हणून आमकां सांगता आसतना आमी मस्त भियेल्या आनी सबारा लागीं आमी ताचे खातीर मागोवंक रिक्वेस्ट केलें. मिसा वेळार ताचे खातीर मागिल्लें सबार फादरापांक आनी तशेंच सबार कडेन आमी ताचे खातीर मागोवंक सांगलें. अशें आसता म्हजी एकली वळखीची लिना बायन म्हाका ब्रदर प्रकाश हाचे आराधनाचें एक लिंक धाडलें आनी मागोवंक सांगलें. हांवें ब्रदराक मेसेज घालून लॅन्सी धाट्टू खातीर मागोवंक सांगता आसतना ताणें म्हाका पाटी मेसेज घालून जेरेमिया 17 अध्याय 14 वाक्य कंटिन्यू सांगा सांगून सांगलें आनी आमी अशेंच ताचे खातीर मागोवन आसले आनी ब्रदर ताची खबर म्हजे लागीं काड नासलो. अशें मोगाचें न्हू हजारांनी लाखांनी लोकांनी मागिल्ल्या मागण्यान जेजून ताचें मागणें सगळ्यांचें आयकून बागेंत हप्त्यांत ताका आपण गोवन केलो. अशें मार्चाच्या 30 आनी 1 तारखेर तो बरो जावन व्हेंटिलेटरांतल्यान भायर आयलो आनी एक्मो मशीन काडलें. उपरांत एप्रिलाच्या 7 तारखेर डिस्चार्ज जावन तो घरा आपल्या पाटी भुरग्यां सांगात आनी बायल्या सांगात ताच्या घरा पावलो. हो एक व्हरतो दीस विसरूंक जायना तसली घडी आनी देवानी हें केल्लें एक व्हड आजाप म्हूण सांगच्यांत कितेंच दुबाव ना. खंडीत सावनी हें एक व्हड आजाप. आमी धन्य देवाक ह्या एका व्हड आजापा खातीर अर्गां दिता आनी तशेंच लॅन्सी धाट्टूक जतन केल्ल्या सर दाक्तरांक आनी नर्सांक आनी तशेंच ताचे खातीर मागिल्ल्या हर एकल्यांक आमी काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. ब्रदर प्रकाश तुमकां आनी तुमच्या टिमाक आमी आभारी जावन आसा आनी तुमच्या बऱ्या कामा खातीर आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू भाऊ आपुरबाईची टेस्टिमनी तुम्ही ऐकलात म्हज्या मोगाचें न्हू त्या देवाक आमी हरसिया वाकणया दिनवासया नमस्कार करया. कित्याक आमचो देव विस्वासी कोण जावन आसा आमचो देव विस्वासी. त्या खातीर त्या देवाच्या हाताखाल आमी आसा. त्या देवाच्या हाताखाल आमी जियेली ताची भुरगीं आज विस्वासी देवाक आज आराधन करया आनी वाकणया. म्हज्या मोगाचें न्हू जॉन चॅप्टर 6 वर्स 20 वाचया आमी. जेजून तांकां सांगलें जेजून तांकां म्हणलें भियानाकांत हांव तो, भियानाकात हांव सुतो. त्या दाडा ते ताका माचव्यार घेवचेर आसले तेन्ना ताका मच्छव्यार घेवचेर आसलें. पूण मातसो तसो तांणी पावूंक म्हज्या जाय मोगाचें तरी न्हू जेन्ना जेजू शिसाच्या लागीं वेता आसतना शीस भियोंक लागले आनी म्हणा लागले काय मेल्लो आयला गी कोण गी. कित्याक जेजू सांगता आसता शीस थोड्या पट जेजू वळखना जालें. म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिबितांत जायते वेळ कश्ट आयिल्ल्या वेळार इरार आयिल्ल्या वेळार आतांय जितले लोक म्हणटात की ब्रदर आमकां कोणें केला, ब्रदर आमकां कोणें कितें केलां, ब्रदर आमच्या घरांत शांतीच ना आनी कितेंच ना आनी कितेंच ना. खंय थांव आज देवाची तर आमकां म्हणटा की भियानाका हांव सुतो तो तुजो देव. हर एक कश्टान दुकान इरारान बेजारान अस्कतकायन हांव वयर काडटलो देव जावन आसा. आज तो देव म्हणटा हांव सुतो भियानाका भियानाका. खंय तर आमची भिरांत येता म्हज्या मोगाचें न्हू. हर एक कडेन नकारात्मक चिन्ह आमच्या तोंडांत जाता. हांव सुसायड करता, हांव मरता,
हांव म्हाका कितें केलां कोणेंय कितें केलां ती सकत आसा ही सकत आमच्या कुटुंबान कश्ट जाता तर जेजू क्रिस्त संवसारान म्हाका तो कितें बेनिफीट जाले फायदो जालो त्या दाळा हांवें त्या जेजूक स्वीकार केल्ल्या वेळार त्या जेजूक विस्वासान मानून घेतल्या वेळार त्या जेजूक सडवणदार म्हणून वळखून घेतल्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका आनी तुका सुटका मेळटा. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 वाचया आमी त्या सुवातेर. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 रोमाकाराच्या पत्रांत 9व्या वळीन पळया कितें म्हणटा म्हणून. जेजूस सोमी म्हूण जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटांनी तूं तुझ्या वंटांनी तूं परगट उसरशी जाल्या परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून उठयलो म्हणून तुझ्या काळजान सत्मनशी तुझ्या जाल्यार काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. सडवण केदाळा मेळटली. खाली संदेश आयकला उसारूंक जाय तोंडांतल्यान. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आयकता हांव आयकता अशें सोड सोडटा उसारचें आमी दुसरेंच उसारचें कितें हांव जुकाण घेता म्हाका कोणें कितें केलां म्हजो घोव तसो म्हज्या बायल तशें म्हजी भुरगीं तशीं आमकां तें लागलां आमकां हें लागलां आमकां कितें जाता घरांत बरकतच ना आमकां थंय वचचें आमकां आनी खंय वचचें आमी अमेरिका व्हडली चिन्नां व्हडली उतरां म्हज्या उसारचें आमी पुराण नाका जालीं उतरां. आज देवाचें तर म्हणटा परत वाचया. जेजूस म्हजे कडेन वेळ ना जाल्यार म्हज्या परतून उतर समजूंक आसता कित्याक म्हळ्यार खंयची नकारात्मक चिन्नां आमच्या मोतींत आयल्या वेळी उतार वाचा आनी रिपीट करा म्हज्या मोगाचे न्हू. हां वाच परतून. जेजूस सोमी म्हणून जेजूस सोमी म्हणून एक म्हज्या मोगाचे न्हू आमी रिपीट करा. रोशन म्हणटालो आमी रिपीट करया. हां सांगा. जेजूस सोमी म्हणून जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटांनी तूं परगट उसरशी जाल्यार तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुझ्या काळजान सत्मनशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. परत बेटी. जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटांनी तूं परगट उसरशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुझ्या काळजान सत्मनशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. द्वितीनियम 30 आणि 1 वळी 8 म्हणटा गी सर्वेस परस तुझ्या मुखलान वेतालो तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. परत म्हणया आमी वाचया. सर्वेस परस तुज्या मुखल्यान वेतलो तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे तर म्हणटा की आमकां सर्वेस पर तुज्या मुखल्यान वेता. तुवें तुका अनुभव करूंक जाय. हे खाली आयकल्यार पवना आमी अनुभव करूंक जाय. अनुभव केल्ल्या वेळार मात्र आमकां सडवण मेळटा. आमकां सडवण मेळायचें जाल्यार आमी अनुभव करूंक जाय. आमच्या जिबेंतल्यान उचारूंक जाय. रिपीट कर रोशन. सर्वेस परस तुज्या मुखल्यान वेतलो तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. परत पेटी म्हणया आमी सांगाता म्हणया. सर्वेस परस तुज्या मुखल्यान वेतलो तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. प्रेज द लॉर्ड. परत जोशुआ चॅप्टर 10 वर्स 8 पळया म्हज्या मोगाचे न्हू त्या सुवातेर देव पळया जोशुआ कितें म्हणटा पळया. सर्वेस परान जोशुआक म्हळें तांकां भिये नाका कित्याक हांवें तांकां तुजे आदीन केल्यात. तांचे मदलो कोणूच एकलो तुजे विरोध रावूंक शकचो ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. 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 जोशुआ पळया म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना गिबेयोनाच्या मनशांनी गिलगालच्या शिबिरांत आसलेल्या जोशुआ कडेन अशी विनंती करूंक दुतांक धाडले तुज्या सेवकांक सांडी नाका वेगी हांगा ये आनी आमकां राख. आमकां कुमो करूंक कित्याक दोंगराळ प्रदेशांत वस्ती करून आसले सक्कट राय आमचे विरुद्ध झुजोंक सांगाता मेळ्ळ्यात. तेन्ना जोशुआ गिलगालींत धांवन आपल्या सगळ्या पौंजा सवे आनी भोव पराक्रमी झुजाऱ्या सवे भायर सरलो. 8वी सर्वेस्परान जोशुआक म्हणलें पळया. आतां सर्वेस्पर जोशुआ कितें म्हणटा पळया की आतां हे सगळे जोशुआ कडेन विनंती करता आसतना जोशुआ देवाच्या मुखामळाचेर नदर लायता आनी कांयच म्हणना. जोशुआ सिर्फ देवाक पळयता. देवा ह्या लोकांनी म्हजो आदार मागला हांवें कितें करचें. 5 राय सांगाता मेळोन झुजोंक येते आसात. आज ते रास करूंक आशेन आसात. आमी कितें करचें देवा. ते देव म्हणटा जोशुआ सर्वेस्परान जोशुआक म्हणलें ऐकया
तांकां भियानाका. कोणाक हे 5 राय न्ही 10 राय न्ही 100 राय येवन ती तांकां भियानाकात. म्हज्या मोगाचे न्हू केदी व्हडली मारेकार सकत जांफ्रो कोवीड आयला जांफ्रो भियानाकात. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार आज म्हणटा. हांव म्हणना देवाचे उतार म्हणटा. देवाचे उतार म्हणटा तो सर्वेस्पो देव सर्ग आनी संवसार असलो तुज्या नाकाच्या फुडल्यान तुजो ताणें ताचो स्वास फुंकलो तो देव आज म्हणटा तांकां भियानाका. खंयचे वस्तूक भियानाका, खंयच्या पिडेक भियानाका, आनी कोणाक भियानाका. केदाळा भियोंक नजो आमी ताच्या पांयाशी बसून ताचे नदर लायिल्ल्या वेळार हे उतार आमी पूर्ण रितीन मानून घेवेत. न्हय गे म्हज्या मोगाचे न्हू रातांनी संवसारांत रावून तांकां भियानाका म्हणून भियारले जाल्यार आमी भियोनच आसता. प्रेज द लॉर्ड. त्या देवाचे उतार म्हणटा तांकां भियानाका कित्याक हांवें तांकां तुज्या आधीन केल्यात. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भावाक सगळ्या लोकांनी मागणें केलें लॅन्सीक जेन्ना देव म्हणटा भियानाका ह्या पिडेक. ही पिडा तुज्या आधीन केला. हांवें ह्या पिडेचें जैत व्हेला आनी तूं म्हजो पूत तूं ह्या पिडेचें जैत व्हरतलोय. सांगा हांवें तुजेर जैत व्हेला. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक वेळा देव म्हणटा हांवें ह्या पिडेचें जैत व्हेला. सोम्या ह्या पिडेचें तुवें जैत व्हेलय. आज देवाचें तर म्हणटा ही पिडा तुज्या आधीन घाला. तुवें तेजें जैत व्हरूंक जाय. तुवें तेजें जैत व्हरूंक जाय. हे कश्ट तुवें जैत व्हरूंक जाय. अस्कतके तुवें जैत व्हरूंक जाय. असमाधानाचें तुवें जैत व्हरूंक जाय. घरांत खेबडायो इराराय झगडे प्रॉब्लम्स तुवें त्या प्रॉब्लमाचें जैत व्हरूंक जाय. कित्याक हांवें जैत व्हेला. हांव जैते वंश जाला. हांव सडवंदार जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे हे उतार आमच्या काळजांत जिरोवया. हे हांवें सांगलें न्ही सर्ग आनी संवसार रचले त्या देवान सांगलें. म्हज्या मोगाचे न्हू हे आमच्या मोती भितर रिगोवंक जाय. स्थापीत जावंक जाय. थीर रावंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू वसोंक नजो ह्या कश्टाच्या वेळार, ह्या सगळ्या उसांबळाच्या वेळार, ह्या कर्गाच्या वेळार, म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सगळ्या दुकोळाच्या वेळार हे उतार आमच्या काळजांत शाश्वत उरोवंक जाय. आमच्या मोतीन कांसोवंक जाय. आमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी ते उतार वळोवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू परतून म्हणटा तांकां भियानाका कित्याक हांवें तांकां तुज्या अधीन केल्यात. तांचे मदलो कोणूच एकलो तुज्या विरुद्ध रावंक जायना. कोणूय एकलो तुज्या विरुद्ध रावंक जायना. कोणेय एकल्यान कितें केलां म्हण तूं भियानाका. कोणीय तुज्या विरुद्ध रावंक जायना. तूं तुज्या देवाचेर पातयेवन राव. तांकां शिराप घालनाका. तांकां नाका जाल्लें उलयनाका. त्यो तोंडांतल्या नाकारात्म्याची उतरां उलयनाका. त्यो तोंडांत तुज्या मोतींतल्या नाकारात्म्य चिन्नां चिंती नाका. कित्याक हांवें सगळ्यांचें जैत व्हेला. तूं आज म्हजो पूत म्हजें तुवें जैत व्हरूंक जाय ह्या सगळ्या वस्तूचेर. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू 100 किर्तन आमी काडया रिपीट करया. 11 वेळा मागया. म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे सगळे अस्कत काय आमचे उणेपण आमचे अडकळ्यो संपूर्ण आमी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया आनी त्या सोम्याक म्हणया आमी सोम्या तूंच म्हजो आसरो. साम चॅप्टर 100 वर्स 3. साम चॅप्टर 100 वर्स 3 रिपीट करया. सर्वेस्पर एकलोच देव सर्वेस्पर एकलोच देव म्हण वळखून घेया. म्हूण वळखून ताणें घेया. आमकां रचल्यात. ताणें आमकां ताच्या रचल्यात. अधीन आमी आसावो. ताच्या अधीन आमी आमी आसाव. ताची परजा आमी ताची ताच्या परजा. सर्वच्यो शेळयो ताच्या सर्वच्यो ताच्या शेळयो. सर्वच्यो शेळयो. ताच्या सर्वच्यो आमी शेळयो. 5 पटी सांगाता म्हणून आमचे सगळे प्रॉब्लेम सगळे कश्ट उण्यापण अस्कत काय अडकळ्यो इराराय बेजाराय सगळे ते जेजूच्या हातांत समर्पित करून 5 पटी आमी वडाताळान म्हणया आमी सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात. ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा ताच्या सर्वच्यो शेळयो. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात. ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा ताच्या सर्वच्यो शेळयो. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात. ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा ताच्या सर्वच्यो शेळयो. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात. ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा ताच्या सर्वच्यो शेळयो. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात. ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा ताच्या सर्वच्यो शेळयो. हालेलुया. हालेलुया. एकडी बरें दोळे आमी आमच्या मोगाचे न्हू हरसून गावया. त्या सोम्याक आमी आराधन करया वाकणया. आमची सगळी गरजो त्या जेजू मुखार उबारया. मोगाळा जेजू वेंटिलेटर आसल्या भाव भयणाक कश्ट जाल्या भाव भयणाक उसांबळान आसल्या भाव भयणाक आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला ह्या जण एकल्यांक हांव तुज्या मुखार उबारता जेजू. काकळूत कर दया दखय तुज्या रक्तान नितळ कर आशिर्वादांनी भर दैवीक सत्यान भर म्हणजे जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू. तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू.
तुझे रगत आमचे शिवरे रगत आज मागून घेता विठ्ठल रस्ते बाबडेचेर लास्ट स्टेजर असल्याचेर कष्टाला सगळं संसार दुकान आसा रडोन आसा इरारान आसा बेजारान आसा प्रॉब्लम आसा जेजू काकळूत कर जेजू काकळूत कर जेजू काकळूत कर जेजू काकळूत कर तुझ्या भुरग्यांचे नदर लाय तुझ्या भुरग्यांची बिरमत पाव तुझ्या भुरग्यांक राग जेजू तुझ्या भुरग्यांच्या हर एक म्हणजे जतन घेतलो देव जावन आसा काकळूत कर म्हणजे जेजू तुझ्या रक्ता नितळ कर जेजू तुझ्या रक्ता नितळ कर जेजू अभिषेक कर जेजू अभिषेक कर जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू वाकणे तुका जेजू बोल जेजू हात लाय जेजू हालेलुया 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 जेजू तुझ्या भुरग्यांची बिरमान पाव जेजू तुझ्या भुरग्यांची ताकद कर म्हणजे जेजू तुझ्या भुरग्यांचे उण्यापण पयस कर जेजू हालेलुया आम्ही तुझी परसा तुझी सर्वचे शळयो जावन आसा तुझ्या जेजू आज तुका उलो मानता जेजू आम्ही तुझ्या नजर रावलो जेजू काकळूत कर मुझे जेजू दया नका जेजू आमच्या दळांचे तुका मुसू करतलो धनी माय सोडवंता तू आसा जीवित दिवचो धनी जावन आसा अर्घ तुका जेजू हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो फाल्यां 5:30 वरार पवित्र साक्रामेंताचे आराधन आसा दायकान म्हज्या मोगाचेनो जण एकली जॉइन जाया आयतारचो दीस जावन आसा ह्या आराधनांत जण एकले भाग्य आमच्या मोगाचेनो आनी जायत्या लोकांक हे देवाचे उतार धाडा कित्याक हांगा आमची कोणाची सकत न्ही देवाची उतराची पदवी धाडा जाता तितल्या लोक ह्या लॉकडावनाच्या वेळार धाडा आनी देवाची उतार आयकून दी जिरोवन दी म्हज्या मोगाचेनो ते देवाचे उतार काम करून दी आमच्या जण एकल्यांच्या कुडीच्या विश्व्यांनी त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो कोणाची पेटिशन आसा आमकां धाडा आमी निरंतरी तुमच्या खातीर मागतले आणि कोणें आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूं ना दयक तुमकां तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या कुटुंबांतल्या जण एकल्यांक सबस्क्रायब करूंक सांगा कित्याक म्हळ्यार आमचो पयलो व्हिडिओ तुमकां मेळटलो जण एकल्यांक आशिर्वादाचो आनी बेसांवचो दीस त्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां फौज दी म्हणून मागता आमेन.